सोनवार 21 सप्टेंबर 2024 सांत माथेव धर्मदूत आणि शुभ वर्तमानकार। मुखेल वोड, तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी। नियाळाक आदार, आमी आमच्या आवयच्या कुसव्यान थावन संवसारी जल्मांत आयल्याव आनी पवित्र स्नाना वरवीं आत्मीक जिविताक जल्मल्याव आनी जेजू क्रिस्ताच्या त्रिपेट कार्याची भागीदारां आनी परगटणारां जाल्याव। हे आमी जावन कुटुंबांत, समुदायांत आनी समाजांत दाखोळ करता। आमचें आपोवणें न्हयच पवित्र सभेंत पूण समाजांत जिवाळ दिसून येवंक जाय, तेन्नाच आमी खरीं पाटलावदारां। आयचें वाचप आनी शुभ वर्तमान तुका आनी म्हाका शुभ खबरेचो परगटणार जावंक उलो आनी देवाचें उतर आमच्या पावलांक जळटो उजवाडाचो दिवो। पावलू एफेसकारांक साद्या उतरांनी समजायता आनी खंयसरूच वचपाची गरज ना। आमच्या जिवितांतल्यान, आमच्या कुटुंबांत आनी समुदायांत, आमच्या शेगुणांतल्यान आनी वरगुणांनी बरे खबरेची संदेशकारां जावं येता आनी असल्या भांडारा वरवीं गोवायकीत दिसून येवंक जाय। खालतेपण, सोंसणीकाय, मोग, एकवट आनी शांती आनी ह्या वरवीं भोव पवित्रत्वी आमचे मोदें तिकाण करतली आनी आमी जेजूची गुदाट कूड घडटलीं। शुभ वर्तमानान जेजून मातेवाक आपयलो, तसोच आमकां दर एकल्याक आपयता आनी बऱ्या जिवितांतल्यान शुभ खबर पावूंक आनी परसळूंक पाठयता। हें सगळें करूंक तुजो वेळ म्हत्वाचो। खंयच्याय वेळार राजी आसूंक जाय, जावं वावराचे सुवातेर, कुटुंबांत व समुदायांत जिवीत जियेतना। म्हजो थाराव, म्हजो एक तरी ओगून सोडून दिवन शेगुणी जिविताक वेंग मारतली।